नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, कांय म्हयन्या पयलीं जेन्ना हडफडे हांगा बरची ट्रेजडी जाल्ली, तातूंत 25 लोक तांकां आपलो जीव वगडावचो पडलो. ही ट्रेजडी जाले उपरांत गोंयभरांत, देशांत आनी आंतरराष्ट्रीय सुद्धा पातळीचेर ताचे पडसाद उमटले. आनी हे सगळें ताजें आसतना आतां आनी एका मोठ्या ट्रेजडीक सरकार रावल्या काय कितें, ती घडपा खातीर सरकार वाट पळयता काय कितें अशें सद्या दिसपाक लागलां. ही ट्रेजडी जर फाल्यां जाली जाल्यार ती कॅसिनोच्या बाबतींत आसतली हें सांगपाक आतां कोणाची मोठ्या तज्ञाची गरज ना. कॅसिनो ही जी फ्लोटींग वेसल्स आसा, मांडवी न्हंयत जी तरंगती जहाजां आसा, त्या जहाजांची एक सादारण कॅपेसिटी, सिटींग कॅपेसिटी, सिटांची कॅपेसिटी ही निश्चित आसा. पण तातूंत जे वचपी पॅसेंजर आसा ते त्या सिटांच्या इतलेच लिमिटेड आसता काय तातूंत ते चड पॅसेंजर घेतले वता, तांकां चड पॅसेंजरांक थंय एंटरटेन केले वता, हाचो कसलोच रेकॉर्ड हे गोवा सरकारा कडेन ना. खास करून कॅप्टन ऑफ पोर्ट ह्या सगळ्याचो रेकॉर्ड तांणी दवरुपाक जाय. कारण समुद्री सुरक्षा आनी बाकीच्यो ज्यो गजाली आसा म्हत्वाच्यो, ताची सगळी जबाबदारी ही कॅप्टन ऑफ पोर्टाचेर आसता. पूण हालींच एका RTIच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना म्हायती घेवपाचो जेन्ना यत्न जालो तेन्ना तांणी स्पश्टपणान सांगलें की ताजो रेकॉर्ड आमी खंयच दवरना. आतां गव्हर्मेंटाच्या महसुलाचो सुद्धा फक्त जर विचार केलो, महसुला खातीर सुद्धा जर रेकॉर्ड दवरता किंवा दवरुपाक जाय अशें जर आमी मानलें जाल्यार जे पॅसेंजर येता थंय ज्या संख्येन येता ते अनुसार गोवा गव्हर्मेंटाक तातूंतल्यान रेवेन्यू मेळटा. आतां जेन्ना रेकॉर्डूच जेन्ना ना कॅप्टन ऑफ पोर्टा कडेन, तेन्ना ताका रेवेन्यू कसो, म्हणजे जे टॅक्सेशन आसा तें कशें लागता हें खंयच क्लियर ना. ताका लागून समजा जर 100 पॅसेंजराची कॅपेसिटी आशिल्ल्या वेसलांत 200-300 अशे जर पॅसेंजर थंय तांणी घेतले आशे खातीर, पयशे जोडपा खातीर, आनी थंय समजा जर त्या वजना खातीर एखादें वेसल बुडलें जाल्यार ताका जबाबदार कोण? हो प्रश्न हो आतां खरो म्हणल्यार आतां ऐरणीचेर आयला. आनी ह्या प्रश्नाची जाप मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें दिवपाक जाय. कारण गृहमंत्री ह्या नात्यान ही सगळी जबाबदारी तांची आसा. आनी कॅसिनोच्या सुरक्षे संदर्भांतली जी कांय परमिशनां आसा ही सगळी गृह खात्यान दिता, म्हणजे होम मिनिस्ट्री ही सगळी परमिशनां फॅसिलिटेट करता. जेन्ना कॅसिनोच्या बाबतींत कसलीच म्हायती जाय त्या प्रमाणांत जेन्ना सरकारा कडेन नासता तेन्ना कॅसिनोक फाल्यां जर कांय रेगुलेशनां जर तांकां थंय निश्चित करपाची जाली जाल्यार ती खंयच्या आदाराचेर, म्हणजे ज्यो सक्ती आसा त्यो समजा जर थंय करपाच्यो जाल्यो जाल्यार त्यो खंयच्या आदाराचेर करप हो एक मोठो प्रश्न आतां निर्माण जाला. बरचे ट्रेजडीच्या वेळार हडफड्या हांगा अशें दिसून आयलें की थंय कसल्याच तरेचे सुरक्षेचे उपाय घेवून नाशिल्ले. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार सगळ्यांक खबर आशिल्लें की थंय सगळ्या चुकीच्या पद्दतीन, गैर पद्दतीन, इलिगल पद्दतीन सगळें थंय चल्लां. कसलीच सारकी थंय परमिशनां ना, कसलेच तरेचे सुरक्षेचे उपाय ना. फाल्यां जर थंय उजो लागलो जाल्यार थंय फायर ब्रिगेड सुद्धा पावपाची सुद्धा एक ताका जी वाट लागता ती सुद्धा थंय प्रॉपर थंय तो मार्ग ना. हें सगळें सगळ्यांक खबर आशिल्ली. पूण ट्रेजडी जेन्ना जाली तेन्ना हे सगळे प्रश्न विचारले गेले आनी ताच्यो जापो कोणाच कडेन नाशिल्ल्यो. सरकारान हात वयर काडले, पुलिशेन हात वयर काडले, फायर ब्रिगेडीन हात वयर काडले आनी ऑलमोस्ट सगळ्यांनीच हात वयर काडले. आनी जो तो उठून मागीर त्या जे थंय ते हॉटेल आसा किंवा ते रिसॉर्ट आसा ताज्या भोंवतीच उलोवपाक लागले. आपली जबाबदारी बद्दल कोणूच उपरांत उलयले ना. आजूय हें प्रकरण नेमकें खंय आसा, खंय पावलां, ते जे गेल्ले जीव आसा 25 जाण, तांचें मागीर फुडें कितें जालें, तांकां कशे तरेन तांचे फॅमिलीज आनी तांचे जे तांकां एक नुकसान भरपाय तांचे फॅमिलीक मेळपाक जाय ती कशे तरेन दिली गेली हाचें अजून कांय तशें स्पश्टीकरण अजुनूय सारक्या प्रमाणांत मेळना. सरकाराचें
हें अशेंच आसता. जेन्ना सरकाराक फायदो आसता, जेन्ना सरकारांतल्या लोकांक कितें तरी एक आडमार्गान जेन्ना मेळटा, तेन्ना खुबशे जाण खुबश्या तरेन त्यो गजाली करपाक प्रोत्साहनां दिता. कॅसिनोचें हें जवळपास तशेंच आसा. कॅसिनो जेन्ना गोंयांत येवपाचे जाले तेन्ना ताका विरोध जाल्लो. मांडवींत कॅसिनो, फ्लोटींग कॅसिनो नाका हें तेन्ना ठाम जाल्लें आनी सगळेच ताका विरोध करताले, इन्क्लुडींग आज जे लोक सत्तेर आसा, BJP सरकार किंवा BJP पक्ष हो ताका कडाडून विरोध करतालो. पूण उपरांत सत्तेर जेन्ना ते आयले तेन्ना सगळ्यांत चड फॅसिलिटीज ज्यो कॅसिनोक दिल्यो त्यो BJP सरकारानच दिल्यो. आनी जे लोक आंदोलनां करताले, मशाली मिरवणूक काडटाले, म्हणजे मशालीचे जे मिरवणुको काडून आंदोलनां करताले, महिला तांचे विंग जे आक्रमक आशिल्ले ह्या विशयाचेर, उपरांत सगळ्यांनीच जवळपास सगळो आपलो आवाज बंद केलो आनी कॅसिनो जणू काय ही गोंयच्या सरकाराक एक सोन्याचे अंडी दिवपी खाण आसा काय कितें अशे तरेन ताका आतां ट्रिटमेंट मेळपाक लागलो. फाल्यां खरोखरच जर कितें ट्रेजिडी जाली ताची जबाबदारी कोणें घेवप? अर्थात ताची जबाबदारी फाल्यां मुख्यमंत्री जे खातें सांबाळटा त्या गृह खात्याचेरच आसतली. कॅप्टन ऑफ पोर्टाचेर ताची पूर्ण जबाबदारी आसतली. आनी जर खरोखरच अशें कितें दुर्दैवान किंवा दुर्भाग्यपूर्ण पद्दतीन समजा जर कितें घडलें जाल्यार आतां कोणाक विचारप आनी कोणाचेर ताचो सगळो जो एक हे येतलो दोश येतलो तो कोणाचेर घालप हें आतांच्यानच सगळ्या लोकांनी सुद्दां निश्चित करून दवरपाक जाय. कारण हें सरकार कान आसून आयकना, दोळे आसून तांकां दिसना आनी तोंड आसून ते उलोवपाक पळयना. कारण उलयलें काय खुबश्यो गजाली लोकांक सांगच्यो पडटा, त्यो तांकां कश्योच सांगपाच्यो ना. लोकांक फक्त अंधारांत दवरून जे लोक इलिगल पद्दतीन, जे लोक जो हांगा जोडपाच्या हावेसान कशें इलिगल पद्दतीन ते चलता, कशें जोडूंक मेळटा तशें ते जोडटा आनी धोक्यांत घालता तो जीव सर्वसामान्याचो. कॅसिनोचेर सुद्दां वचपी हे नागरिकच आसा, ते लिगली चलता. आजच्या घडयेक तें लिगल आसा आनी जर ते लिगल आसा जाल्यार तांच्या जिवाची सुरक्षा घेवपाची जबाबदारी ही सरकाराची आसा. कारण ते थंय पे करून आयिल्ले आसता. ते पे केल्ल्याचो रेवेन्यू सरकाराकय मेळटा. ताका लागून फाल्यां सरकार अशें म्हणूंक शकना की कॅसिनो इलिगल पद्दतीन चल्ल्या आनी आमचो ताचे कडेन कांय संबंद ना अशें सरकार कांय म्हणपाक शकना. सो अशा वेळार सरकारान खुबश्या गजालींचें क्लॅरिफिकेशन आयज दिवपाची वेळ आयल्या. कॅसिनोचेर काम करपी जे कामगार आसा तो आनी एक वेगळो विशय. पण ह्याच सरकारान जेन्ना कॅसिनोच्या विरोधान जेन्ना लोक उलयताले तेन्ना रेवेन्यू मेळटा, थंय जॉब्स मेळटा, गोंयच्या तरणाट्यांक चलयांक थंय काम मेळटा अशें हेंच सरकार सांगतालें. पूण आयज लेबर डिपार्टमेंटा कडेन हाजो कसलोच डेटा उपलब्ध ना की त्या कॅसिनोनी कितले लोक काम करता, तातूंत गोंयकार कितले, त्या कामाचें क्लासिफिकेशन कितें आसा, कोण कसलें काम करता, तातूंत गोंयकार कसलीं कामां करता, भायले कसलीं कामां करता. खरें म्हणल्यार हो सगळो डेटा आसपाक जाय. पगारा सकट हो डेटा आसपाक जाय. ताचो रेवेन्यूचो जो एक आंकडो आसा सगळो तो ताचें ऑडिट आसूंक जाय सरकारा कडेन. सरकारान ताचें म्हणजे जाका पिरियडिकली जाका ऑडिट म्हणटा तें आसूंक जाय, तें जावपाक जाय. पूण तें सगळें जाता काय कितें आतां दुबाव येवपाक लागलो. कारण कॅसिनो कमिशनर अपॉयंट हो सक्तीपूर्ण आसा, तो जावंकच जाय. पूण तो सुद्दां अजुनूय कॅसिनो कमिशनर थंय अपॉयंट जायना. कॅसिनो कमिशनर थंय एकदां आयलो काय सगळे रेकॉर्ड हे तयार करचे पडटा आनी तेच रेकॉर्ड तयार जाल्ले खुबशे वेवसायिकांकय नाका आनी राजकारण्यांकय नाका. कारण जितले इलिगल पद्दतीन हें चलतलें तितले खुबशे जाणांचे तातूंत फायदे आसा. फाटींच विजय सरदेसाय हांणी म्हणिल्लें की कॅसिनो म्हणजे कांय लोकांचें आतां ATM जावन पडलां म्हणून. म्हणजे केन्नाय चल ते ATM घाल आनी पयशे काड अशे तरेचें ताणें ताचेर बोट दवरिल्लें आनी इनडायरेक्टली राजकारत्यांचेर ताणें आरोपय केल्ले की ते कॅसिनो कडल्यान पयशे घेता म्हणून. आतां हो प्रश्न सगळो धगधगत आसतनाच आतां मांडवीत मोटें जहाज डेल्टीन कंपनीचें
हें आतां येवपाक तयार आसा. ताका मांडवीत नांगर घालून दवरपाचें परमिशनूय मेळ्ळां. बेती सायडीन तें उबें रावतलें आनी सरकार जेन्ना ताचेर प्रश्न विचारता तेन्ना सरकार सांगता की तें नांगरून दवरतले पूण जून मेरेन ताका थंय वेवसाय करपाक परमिशन आसचें ना. म्हणजे जहाज हाडप, तें थंय उबें करप लोकांच्या इच्छा आनी लोकांच्या सगळ्या विरोधाच्या उपरांत सुद्दां विरोध झुगारून आनी फक्त जून मेरेन ताका कसलेच वेवसाय करपाक आमी दिवचे ना अशें सांगून जणू काय मोठे हे खूब म्हणजे नितिमत्ता जी जाची आसता इल्लिगल हातूंत सुद्दां आमी नितिमत्ता राखता आमची अशें दाखोवपाचो यत्न हें सरकार करता. जे कॅसिनोचे जहाज आतां ऑलरेडी मांडवीत आसा ताका रिप्लेस म्हणून ताका एक बदल म्हणून हें व्हडलें जहाज येता. आतां जें ऑलरेडी आसा ताची कॅपेसिटी ल्हान आसा पूण जें येतलें तें कमीच कमी 2 ते 3 पटींनी मोठें आसतलें. कदाचित ताच्याय परस ताची क्षमता, ताची आसन क्षमता किंवा ताची हँडलिंग क्षमता ही आनी मोठी आसूंक शकता. सरकार खुबश्यो गोश्टीच्या बाबतींत लोकांक अंधारान दवरता. ह्या विशीं एक पिटिशनूय आसा सद्या कोर्टांत. एडवोकेट उदय भेंब्रे, नंतर लिबिया लोबो सरदेसाय आनी बाकीचे सगळे मडकयकार, हरीश मडकयकार आनी सगळे हांचें पिटिशन आसा. आनी त्या पिटिशनाच्या अनुशंगान आतां निकाल कितें येतलो हो सुद्दां एक म्हत्वाचो विशय थारतलो. कॅसिनो कंपन्यांनी पणजी महापालिकेकूय मोठ्या प्रमाणांत गंडो घातला. जे सगळे बॅरिकेड्सांचेर जी जायरात करता वेगवेगळ्यो कॅसिनो कंपन्यो ताचे पयशे अजुनूय ह्या महानगरपालिकेक अजुनूय मेळूना. खुबशे तो थेट रेवेन्यू आसा, कितलेशे कोटींचो रेवेन्यू अजुनूय कॅसिनो कंपन्यांनी त्या एजन्सीक अजून भरिल्लो ना. सरकाराक हो रेवेन्यू येवपाचो आसा मोठ्या प्रमाणांत, म्युन्सिपाल्टीक हो रेवेन्यू मोठ्या प्रमाणांत येवपाचो आसा पूण तो अजुनूय मेळूना. ताची केस चालू आसा आनी अशा वेळार सरकार तांकां रेड हें जें घालता म्हणजे ताका पायगड्यो म्हणटा आमी, त्यो पायगड्यो घालपाचें मात काम सरकार करता. आनी तें कित्या खातीर करता हें आतां नव्यान सांगपाची गरज ना. सगळ्यांक ताचें जें इकनॉमिक्स आसा तें ऑलमोस्ट सगळ्यांक कळ्ळां. पण फाल्यां जर ट्रेजिडी जाली, थंय जर कितें दुर्घटना जर कितें जाली जाल्यार ताची जबाबदारी ही मात फाल्यां सरकाराचेर आनी खास करून जे हें खातें सांबाळटा, जाची जबाबदारी ह्या खात्याचेर आसा तें गृह खातें ताका जबाबदार आसतली. आनी इनडायरेक्टली मुख्यमंत्री त्या खात्याचो मंत्री आशिल्ल्या कारणान ताचेर ह्या सगळ्या गजालींचो रोख आसतलो, दोश आसतलो. हें मात विसरून चलपाचें ना. त्या टायमार मात मुख्यमंत्र्यांनी हात वयर काडूंक जायना किंवा आपली जबाबदारी तांकां झटकुपाक मेळची ना. हें तांणी लक्षांत दवरपाक जाय. कॅसिनोचें पुराण हें अशेंच चालू आसा. ताचे सरकाराचेर ताचो कितें परिणाम जाता असो दिसना, पण हाचो परिणाम एक दीस दुर्घटनेच्या उपरांत जेन्ना मोठी नुकसानी जातली किंवा मोठें नुकसाण जातलें तेन्ना कळटलें. आनी त्या टायमार सरकार हें कोणाचेर तरी दोशारोप घालून, कोणाचेर तरी दोश घालून, कोणाचेर तरी ताची जबाबदारी घालून सरकार हात वयर काडपाक मोकळें आसतलें. आमी वाट पळोवया. अशी दुर्घटना जावची न्ही हें आमी देवा कडेन मागता. पण जेन्ना 100च्या वेसलान जेन्ना 200-300 लोक थंय वचून आपले जेन्ना गेमी खेळटात तातूंतल्यान दुर्घटना जावची ना हाची गॅरंटी कोणूच दिवपाक शकना. सरकारूय दिवपाक शकना, कॅप्टन ऑफ पोर्ट दिवपाक शकना, स्वता कॅसिनो कंपनी दिवपाक शकना. पण तें थांबोवपाची मात तयारी कोणाची दिसना. इश्टानो, आमी हांगा थारया. आमकां भंय दिसता की देवा फाल्यां जर खरेंच कितें जालें जाल्यार कितें जातलें. पण सरकाराक मात अजिबात भंय दिसना. मुख्यमंत्री मात सांगता भिवपाची गरज ना. पण भिवपाची गरज आसाच. कारण जीव जे वतले ते सर्वसामान्य लोकांचे वतले जर दुर्घटना घडली जाल्यार. आनी अशा वेळार बर्ज जशें जालां
तशें सरकार 4 दीस दुकां गळयल्ल्या सारकें करतले, कितें तरी ताचेर एक कमिटी बसयतले आनी खंय तरी कोणाक तरी एक दोश दितले, तातूंतल्या एक दोग जाणां कोणाक तरी सस्पेंड करतले आनी आपले हात वयर काडटले. अशी सगळी ही परिस्थिती आसा. सरकार मुर्दाड जाला, सरकार कोणाचें आयकना. फाल्यां जर तशें कितें जालें जाल्यार लोक मात सरकाराक माफ करचे ना. ही काळ्या दगडा वयली रेश अशी म्हणची पडटली. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमचे विचार, आमी सांगिल्ल्यो गजाली जर तुमकां योग्य दिसता, खऱ्यो दिसता, जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां कमेंट बॉक्सान घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.